हांव सगळें साफ करता, हांव हें करता थोडें हांवें इन्फॉर्म केल्लें बट दे आर नॉट कॉपरेट करिना. पणजे नुस्त्या मार्केटाची बिल्डींग कोसळपा धडेर. ही बिल्डींग खूप पोन्नी आसा, जिची परिस्थिती एकदम वायट आसा. हांगा कांय दुकानां आशिल्लीं, मात बिल्डींग धोकादायक स्थितीन आशिल्ल्यान सगळ्या लोकांनी आपली दुकानां खाली केली. फक्त ॲडव्होकेट साळकर हांचें ऑफिस हांगा आसा. केन्नाय ह्या बिल्डिंगेचो भाग कोसळ्ळो जाल्यार सकयल बसता त्या नुस्तेकारांक माल लागून कितेंय दुर्घटना घडूं येता. ही बिल्डींग CCPच्या अंतर्गत आसा आनी ताणें हाची दखल घेवन कितें तरी दुर्घटना घडच्या पयलीं हाचेर उपाय काडचो अशी मागणी लोकांनी केल्या. नमस्कार आणि येवकार तुमकां. सध्या आमी फिश मार्केटान हांगा येयलेलो आसा. जी फिश मार्केटाक तेकोन जी बिल्डींग आसा म्युनिसिपालिटी जी CCPच्या अंडर आसा. सो ती बिल्डिंगीचे पळोवंक वचत जाल्यार कंडिशन आहा इतले तुमी पळोवंक शकता हांगा पळय कशें कितें जाला पळय तेजें. ही केन्ना कॉलॅप्स जावंक शकता. हे पळय हांगा हे सायडीक. सो मेन हांगा एक हे सायडीक पळया तुमी जे रोड जे आसा ते सगळे रोड भायर सरलेले आसा. ही अख्खी कंप्लिटली बिल्डींग जी आसा ती कंप्लिटली बिल्डींग कॉलॅप्स जावंक शकता, केन्नाय जावंक शकता. ही खूब बेकार कंडिशनान आसा ही. आनी मेन सध्या म्हणजे हांगा जे टॅनंट रावताले ते सगळे टॅनंट तेंच्यांनी सगळे शॉपां हाली सगळी खाली केल्लेली आसा. आणि दुसरे म्हणजे एक ॲडवोकेट हांगा आसा, तेंचे एक ॲडवोकेटाचे हांगा एक शॉप एक आसा. आणि मेन रातच्या टायमार हांगा जायते जे सोरो पिवपी लोक आसा ते हांगा रातचे येवन हांगा न्हिदता. सपोज जर हांगा कॉलॅप्स जालें केन्ना तर तेंचो जीव वचूंक शकता. आनी हे पळय पळया तुमी कितें जालें तें पळय हे अशें हातूंतले जाल्यारूच पडटा पळय. सो अशी हेजी परिस्थिती आसा. दुसरे म्हणजे जे सगळे जे फिशवाले बसता तेंचो समज जर बिल्डिंगेचो कुडको जर सपोज जर पडलो सकयल नाल्यार ते फिशवाल्यांचेर पडूंक शकता. म्हणून म्युनिसिपालिटीन हाचेर बेगीनचे बेगीन इनिशिएटीव घेवन कितें ना कितें तरी सोल्युशन काडपाची गरज आसा. सो अशीच आमी तुमकां अपडेट हाडीत रावतले. पळयत रावा इन गोवा. बिल्डींग इज हायजेची कंडिशन आसा ही. इट मे बी कॉलॅप्स एट एनी टायम. आणि सध्या कितें जाता सेकंड फ्लोर पीस ऑफ रूफ फॉलिंग, द सिमेंट ब्लॉक इज फॉलिंग. हांव सेकंड फ्लोरार वतना शॉपार ऑफिसान वतना आनी लोक ड्रंकन पीपल न्हिदता हांगा सगळे, तरी पण तेंचेर पडना म्हण ते चुकून बी केन्ना ते गेल्या उठल्या उपरांत ते पडटा कॉलॅप्स जाता. हांवें बीन पयशे 1994 इयर तेन्नाची बिल्डींग तशीच आसा. हाजी कंडिशन आसा. हांव सगळें साफ करता, हांव हें करता थोडें हांवें इन्फॉर्म केल्लें बट दे आर नॉट कॉपरेट करिना म्हणून. पीपल कम टू बाय फिश सकयल जाता, they are also life in danger. I am requesting to the council or the municipality to shift me from immediately from here. Only this is my opinion regarding this. आणि ती झाडां बी आता सध्या वयर आसा ती पळयले आसतली ती झाडां बी आसा ती. सो म्हाका मातशें डेंजर आसा कित्याक सेकंड फ्लोर ते कॉलॅप्स जाता वयले. दॅट इज वॉट जे आय मे बी शिफ्टेड एज अर्ली एज पॉसिबल. इतलेंच असं म्हजें म्हणणें. आनी कांय इतलें म्हणणें आनी कांय ना, इतलेंच आसा. सो तुमकां आतां कितें दिसता जी CCP जाता तितले बेगीन हांवें बिल्डींग मोडची म्हणून. हय आनी जे हांगाचे जे कोण कोण आसा तेंकां तेंच्यांनी हें करून तेंकां टेम्पररी मे बी शिफ्टेड शिफ्टेड करचें. इन द बिल्डींग इज कंप्लीटेड अशें इतलेंच म्हजें म्हणणें आसा. ती परिस्थिती अशी ना बिल्डींग रावपाची एट प्रेझेंट कंडिशन अशी बिल्डींग सांगला की मोडपाची आसा ही बिल्डींग अशें कितें आसा त्यांची मिटींग कितें जावपाची आसा म्हणी फाटीं मेयरा मेळिल्लो आहा. थोडी मिटींग जावपाची आहा देन वी विल डिसायड वॉट टू डू. सो म्हाजें म्हणणें आसा बेगीन बेगीन तेंच्यांनी हें करपाचें. इवन द मोडून म्हणटवर तेंका फॉर्मेलिटी करचेच पडटा गव्हर्मेंटाक. ते वील टेक द टायम. सो जाता इतले बेगीन हें करपाचें तेंचे फॉर्मेलिटी आपलें हें करपाचें. म्हणून जे सकयल जाता नुस्तें बसता नुस्तेकार जे आसा बिल्डींग जाली समज तेंचे पडले रिस्क आहा. रिस्क 100% रिस्क सांगूंक जाय. आनी इट मे बी बिकॉज परिस्थिती तशी आहा बिल्डींग. तेच म्हाजें मेन इम्पॉर्टंट कितें जाता लोकांक शिफ्ट करा आनी रिहॅबिलिटेट बिल्डींग
झाडापासून उरलेली झाडं हय झाडां उडली आसा उडली झाडां ती फाल्यां जर जड आसा झाड कलेप्स. किती वर्सात बिल्डिंग बिल्डिंग जाली 1994 हांवें पोजेशन टील टुडे इट इज 30 years. 30 years बिल्डिंग सेम कंडिशन हा हायजीन कंडिशन डर्टीनेस सगळे तशें आसा इम्प्रूव कांयच ना.